आणि तुम्ही हांगासरली हे व्हडलीसून तर आता तुमकां स्पिकरान सांगला की तुमचे घर बांदून दिता तर तुमकां कशें दिसता आता दिता जाल्यार बरें जालें न्हू आमकां आतां फाटीं फुडें कोण ना आमचे घोव ना तो माव आहा जाणटो माय माव आहा ती तुम्ही खंय रावता सद्याक आता आमी मेटशे रावता तुम्ही भाड्यान रावता भाड्याच्या तुम्ही भाड्यान रावता सद्याक सद्याक तुम्ही आता ह्या घरान रावना कोणूच रावना हें सोडलें तुमी जेन्ना हें जालो तेन्ना सावन सोडलें तुमी तर आतां म्हयनो मायज जालो न्हू म्हयनो मायज जालो तर आतां जेन्ना पंचायतीन मागीर तुमकां कितें हेल्प केलो मागीर तेज्या उपरांत करता म्हणून सांगला तेणी ओके आमी थंय सगळे पेपर बी अशें दिल्या ओके म्हटल्यार तेणी करता म्हटल्यार अजून येवंक ना अजून कांय येवंक ना आनी आई तूं त्या दिसाचें हें जालेलें पळय हय त्या दिसा कितें जालें एक्झॅक्ट कितें जालें मागीर म्हाका कोणी कोणी भायर काडून दवरलें मागीर थंय बसून आहा रे बाबा आनी आतां तुज्या घरान सद्याक तुका रावपाक मेळना तूं भाड्यान रावता तुका कितें म्हणपाचें हाजेर कितें म्हणटा बाबा हें रोखडें जाल्यार पुरो म्हणटा बरें हांव हॉस्पिटल बरें हांगा हें जाल्यार तो हॉस्पिटलान म्हणलें हॉस्पिटलान हें तो म्हाका चेड्यान हाडलें पळय तूं दुसरी सून न्हय तिसरी नांव सांग स्मिता गोविंद नायक तर आतां तूंय हांगासर रावना तुंय तेंच्या बरोबर भाड्यान रावता तर आतां तुका कितें म्हणपाचें आहा जेन्ना स्पिकरान सांगलां की आमचे जाता तिके बेगीन तेंच्यांनी करून दिले हेच आमचें व्हडलें न्हू पावसा पयलीं आमकां कशें करून पावसा पयलीं तर जाय जाल्यार तुमकां बऱ्याक पडटा आतां तुमची भुरगीं हेका वयता स्कुलाक वयतात तेंकां त्रास जाता हय तेंकां आमी हांगासून वयतालीं न्हू ती लागीं आसलें आतां मेळशे रावता तुमकां म्हणल्यार हेका ट्रॅव्हलान तेंकां मागीर वयची पडटा न्हू यो वच करून आमकांय कामाक वयचें पडटा न्हू हांव फ्रूट विकता थंय बाजाराक बेगीन वयचें पडटा न्हू आनी आदार ना आमचो म्हणून कोण ती बेकार आसता व्हडली धाकटो चेडो आनी आमी कॅबिनेट विषयाचे कॅबिनेट विषयाचे मुख्यमंत्रीचा विषय म्हणतो हालीच तुम्ही एक बाईट दिली हांवें सांगला तेजेर हांवें तुमचे पेपरा हांवें जी गजाल सांगला की हांवें सांगून ना ती तुम्ही पेपरार हाडटात त्योच गजाल सांगला म्हणजे आज घेना वाटता फालता घेना वाटता हांव तो विशय आसा न्ही जावपाचें आसा म्हणून ज्यो अनेक प्रकारची गजाल येत आसता त्यो केन्ना जातले तो मुख्यमंत्री सांगता महिलाक पळोवंक मेळटलें आमकां कॅबिनेटान एक महिला मिनिस्टर मुख्यमंत्री विचार तो विशय मुख्यमंत्र्याचो विशय कोणाक रिशेबल करप कोणाक खंयच्या मंत्र्याक घेवपाचो खंयच्या मंत्र्याक काडपाचो विशय आसा तो मुख्यमंत्री पेपरांक हांव सुद्दां वाचता तो पेपरांक ओके मग हाली तुम्ही एक बाईट दिले दिगंबर हांवें तेच दिगंबर कामतीच म्हणून सांगलो नांव येता इतलें अमकें लोकांचें नांव येता पेपर वाचता स्पीकर तुमी पेपरां येता आमी सोशल मिडिया इलेक्ट्रॉनिक मिडिया किंवा प्रिंट मिडियाचे सगळी नांवां येता मार्के हांव सांगलें स्पीकर तुम्ही JNHच्या इंटरव्यू दितना तुम्ही सांगिल्लें की सम मिनिस्टर आर एरोगंट सो रिप्लेस जावपाची गरज आसा हे पळय त्या विशया संदर्भांत आसा न्ही हो विशय हांवें मुख्यमंत्र्याक सांगलो आसा आनी बाकीच्या कडेन खबर आसा आनी म्हाजे पेक्षा तुमकां चड खबर आसा कोण कसो वागता आनी व्हडल्या दिसांनी ह्या घराक उजो पेटलो कळ्ळें न्हू आनीक व्हडले ह्याचे बाग आनी आमी ह्या चडान चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमची आई रांदताली भितर त्याच टायमार ती भायर सरली घराक सावन ती 10 मिटर फुडें गेलेली तेन्नाच तो आमचो गॅस सिलिंडर एक गच्चो फुटलो कळ्ळें न्हू नाल्यार ती तर थिंगा आसलेली आयज आमच्या मदीं आसपाची ना ती ताका लागून आमकां व्हडलें बाग जावन आसा आतां आमी हिंगासर दवरलेले आमचो हो आमचो स्पिकर चावडकर तो हिंगा येयल्लो आनीक तेणें म्हाका फोन केलो मातसो यो म्हणून कळ्ळें न्हू हिंगा मातशें घर पळोवया म्हणून कळ्ळें न्हू तेजे सायडीच्यान तेणें सांगला आपूण हेल्प करता घर बांदपाक एक 8 दिसान डिसिजन घेता सांगला तेणें कळ्ळें न्हू आनी तो करतलो एक पाट तेणें सांगल्यार तो करतलोच 100% आनी हें घर न्हू मातयेचें आनी आहा तशें घर बांदून दिवंक जाय कळ्ळें हें चड इम्पॉर्टंट कित्याक रातचें बांदून फायदो ना आहा थंय बांदपाचें कळ्ळें आतां म्हाजे सायडीच्यान हांवें थिंगा चिंतलेलें एक CMाक कडल्यान रिलीफ फंड घेवपाक आनी तशेंच ती आमचे प्रायम मिनिस्टर स्कीम अटल हाजी आसरा योजना आहा न्हू
ते स्किमीचे कडल्यान आमी चिंतलेले हावज रिबिल्ड करपाक ती हांवें म्हाज्या सायडच्यान केल्ली. आतां कितें जालां, आतां हे सायडच्यान आतां स्पिकरांनी सांगलां आपुणूय कोता म्हणून हें तर जालें आनीक बरें जालें कळ्ळें न्हू. तेका लागून आतां आमी फुडें आतां पळोवया तेजो प्रोसेस कसो चलता तो. मात हांव तेंच्या बरोबर आहा, फुल्ली आहा, आनी 22 जाणां हांवें आमची फॅमिली आमी सदांच येवपी, तेजे चेडे आमच्या फुड्यान येवपी, आनीक तांकां जाता ते भाशेन हेल्प करूंक जाय. तशें आमच्या मदें प्रमोद कामत येयल्लो आहा, तसोच जिल्ला आमचो गिरीश येयल्लो आहा, तशेंच 5 मेंबर आमचो संदेश येयल्लो आहा, तशेंच सरपंचूय आहा आमच्या मदें, तशीच 5 मेंबरूय आहा, तशेंच आनीक दुसरे 5 येयलेले आहा. तांकांय हांव चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी इंट्रस्ट घाल्लो म्हणून हे अशें एका मनशाक हेल्प करपाक. आनी अशें तर आमी एकठांय जावन अशें हेल्प करीत केन्ना अशें घरान जायत जाल्यार गोंयान कितलेच प्रॉब्लम सॉल्व जातले. अशें वाड्याचे लोक, गांवचे लोक एकठांय जावन अशें एका बारीक मनशाक तर हेल्प करीत जाल्यार आख्ख्या गोंयान हे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. हें बरें बरें काम आयज आमकां आमच्या स्पिकरान सांगलेलें करपाक. सर, स्पीकर सरान 8 दिसान डिसिजन घेता म्हणल्यार तुमचे सायडीक डिसिजन कितें आसता? पळय, म्हाजे सायडच्यान हांवें तुका सांगलें, म्हाजे सायडच्यान हांवें चिंतलेलें चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड घेवपाक, आनी आमचे प्रधानमंत्री अटल योजना ही स्कीम आहा तेजेर हें घर रिबिल्ड करपाक. कळ्ळें न्हू. आतां हें आतां तेजे सायडच्यान आतां पास जातलें, पास जालें जाल्यार बरें जालें. कळ्ळें न्हू. जाल्यार हांव सदांच आहा तेंच्या बरोबर, आनी हे स्किमीन आतां पळय तेणें सांगलां आमी सगळे एकठांय जावन करया म्हणून तेज्या बरोबर हांव आहा करपाक. ओके, थँक्यू. हो इशू म्हाका दिसता तुवें स्पिकराच्या समोर तुवें हाडलो, तर कित्याक लागून म्हण तुका दिसलें? पळय, जे आसा पळय हांगा गॅस ब्लास्ट जालो त्या थोड्या दिसांनी सुरेन आनी जी कोण फॅमिली मेंबर्स म्हाज्या घरा कडेन येयली, ती सरपंचाकूय एप्रोच जाली, आमदाराकूय एप्रोच जाली, जिल्हा पंचायतूय एप्रोच जाली, आनी सांगलें अशें प्रॉब्लेम आहा, अशें हांवें ते फोटो बिटो सगळे पळयले. आनी जशें आतां आमदारान सांगलें तशें की आमी अटल आश्रयातल्यान पयशे पूण तातूंतल्यान आमकां फंड्स कितलो एकठांय जातलो? जावन लाख जाय, 2 लाख जाय, चड जावचो ना, म्हाका पयशे चड जाय, 2 लाख जाय, तेच्या वयर आमी दिवन कितले येतले? तेन्ना म्हज्या सगळ्या तकलेन म्हाज्या आयलें फर्स्ट आयलो म्हणटा तो आमचो स्पिकर. कारण हांवें स्पिकराचें काम पळयलां. स्पिकरान ज्या तरेन काणकोणा पळय जी घरां बांदून दिल्या लोकांक, गरीब लोकांक घरां, आनी आनी ते श्रमधाम योजनेच्या अंतर्गत पळय जो ते घरां लोकांक बांदता, आनी तेन्नाच हांवें वाचलें की तो वायनाड केरळा वचून ताणें 5 घरां ऑलरेडी थंय बांदपाचें ताणें प्रस्ताव ऑलरेडी थंय दवरला. बरोबर आमच्या आलेकार सरूय आशिल्लो गव्हर्नर, ते हांवें सगळें पळयलें. आनी हांव जाण आसलें म्हज्या तकलेन पयलो आयलो स्पिकर. सो हांव स्पिकर हांवें हाका उतर दिलें की हांव स्पिकरा कडेन उलयतां आनी स्पिकरा कडल्यान आमी घर बांदून घेवया. हें हांवें ताका तेन्नाच उतर दिलें. कळ्ळें. बाकीचो कोणाचो मदत आहा पळय ती जावनी, कोणाची आमदाराची जावनी, पंचायतीची जावनी, जिल्हा पंचायत जावनी, ती म्हणल्यार जावनी, पूण हेच्या भायर म्हणल्यार हातूंतल्यान म्हणल्यार करपाचें म्हणल्यार आमी काम करया. त्या प्रमाणे आज हांव स्पिकराक आमी ताका फंक्शनाक आमी आसले, हांवें स्पिकराक सांगलें सर म्हणल्यार अशें आहा, आनी ते म्हणलें मातशें म्हणलें काम घर बांदपाचें काम करया बस समथें ऑन द स्पॉट करया आतांच या आपूण आज फ्री आहा आतांच या पावलो आमदाराक फोन करून पावलो ते हांवें समजा आमदाराक फोन केलो, सरपंचाक फोन केलो, झडपीक फोन केलो, समथें म्हणलें हांगा या एकठांय सांगून इन्स्पेक्शन करया, समथें म्हणलें पळोवया. त्या प्रमाणे हांगा स्पिकर आयलो आनी स्पिकरान हांगा तरी पळयलें आनी हांव जाणा 100% की म्हाका म्हज्या स्पिकराचेर पूर्ण विश्वास आसा की ताणें एक फावट यस म्हणलें की तें यस. आतां तें कशें जाय, कितें जाय, कशें आहा तें आतां फॅमिली मेंबर्सांनी हांच्यांनी दिवपा. हे आतां आमचे कार्यकर्ते पयलीं BJPचे एक्चुअली म्हज्या बरोबर काम करपी एका टायमार संध्या. सो तांच्यांनी आतां पळोवपाक जाय कशें कितें करपाक जाय, कशें घर बांदपाक जाय तांच्या त्या प्रमाणे आमी कितें फुडलो प्रोसेस आहा तो फुडल्या मिटिंगान बसून आमी डिस्कस करून हांवूय ताका फॉलोअप करून आमी तें करून घेवन तांकां जाता इतल्या बेगीन ते उबे कारण ते आसा ते भाड्याक रावता दुसरे खंय. आतां हांगासर बाबा मेरशे खंय तरी भाड्याक रावता. सो आपलें घर सोडून भाड्याक रावचें तांकां परिस्थिती तांचेर आयिल्ली आसा पळय, तांकां बेगींतल्या बेगीन हांगा परती हाडून रावपाचें काम आमी सगळ्यांनी मिळून करपाक जाय आनी आमी आतां तें करतले अशें म्हाका दिसता.